आयज म्हाज्या वांगडा आसा हांगसर अमित जोग जे आम आदमीचे फोंडेचे लिडर आसा एक, आनी आनंद राज म्हणून आसा आनी दीपक नार्वेकर म्हणून आसा. गेल्ल्या 2 दीस पयलीं म्हणजे 30 तारखेक आमी ह्या वाठारान येवन आमी आयज टाकयेर आसा, शांतीनगर टाकयेर आसा, आनी आमी ह्या वाठारान येवन हांगसरल्या लोकांक सांगलेलें की ही जी वाट दोनूय वाटेनी हांगसर झाडां वाडलेली आनी हांगसरल्यान वचपाक वाट सुद्दां नाशिल्ली. हांगा रातचे भुरगीं हांगसरल्यान क्रॉस जाताली कित्याक फाटल्यान एक 20 फॅमिली रावता, तांकां ही एकूच वाट वयर वचपाक, ती वाट क्लीन नाशिल्ली म्हणून आमी हांगा लोकांक कमीट केल्लें की ही वाट आमी तुमकां पयलीं क्लीन करून दितले म्हणून. त्याच बरोबर तांकां आमी फुडली गोश्ट सांगल्या जी फुडें तांकां टाकये कडल्यान तांच्या घरा कडेन पर्यंत वचपाक स्टेप्स ना, ते स्टेप्स आमी तांकां करून दितले म्हणून सांगलां. ते आमी येता त्या आठवड्यान आमी तांकां ते स्टेप्स करून दितले. हे आमचे आम आदमी पार्टी तर्फत जितेश नायक आनी अमित जोग आमी हे काम करपाची आमची ही स्टायल. आमी बेश्टें आश्वासनां दिना, आमी बेश्टें भाशण दिना, आमी जे लोकांक कमीट करता ते आमी करून दाखयता. बारीक आसूं मोठें आसूं काम आमी जें सांगता तें आमी करून दाखयता. आनी हेच पळया जशें सायडीनी आतां क्लीन करून उडयल्लें आसा सगळें पळय ते तुमकां तो पयलींचो व्हिडियोय तुमकां मागीर शेअर करता तुमच्या वांगडा. हांगसर चलपाक सुद्दां मेळनाशिल्लें. सो तुमी पळयलां आसतलें फाटल्या शेनवारा येवन आमी हांगा इन्स्पेक्शन करून गेले. सांजे वयर जे लोक आसा सगळे फॅमिली ताणें जें आमकां सांगिल्लें की आमकां जो त्रास जाता हांगाच्यान रातचे 3 वेळाची भुरगीं येता वता. इट वॉज व्हेरी डेंजरस सिच्युएशन. इतली झाडां हांगा वाडिल्लीं. सो वी हॅव क्लियर्ड दीस, सगळी पाथवे क्लियर केले. सो वॉट एवर जें आमी सांगता आनी कमिटमेंट टुवर्ड्स फोंडा तें आमचें सदांच आसतलें आनी अशेंच आमी फोंडेकारां खातीर सदैव उबे आसतले.